की सोयतानाक नाका कोणेनूच दुनिया जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरलेलो. ताका जाय लोकांनी आपणाक बोसचें, आपणाची स्तुती करची. मोगळ बाबणो, दाविदाक एका पासत जायती बायलां आसलीं. म्हणजेच दाविदाच्या जिवितांत जायतीं बायलां येवंक पावलीं. आनी त्याच उद्देशीं दाविदाक उपरांत दूख सोंसचें पडलें. जें कितें दाविदान केलें तातूंत देवाची येवजण नासली आनी देव खुशालूय नासलो. मुन्नेच्या पुस्तकांत 4व्या आविसरांत आनी 19व्या वळींत अशें बरयल्लें आसा: दुश्टाची वाट काळखा सारकी जावन आसा. तो कित्याक आड्डता हें ताका सोंसमना. मोगा बाबळांनो, जे लोक आपणाचेंच पळयतात तांच्या जिवितांत एक आळकूळ आसता. ती म्हणजे ताका बाकीचें कांयच दिसना. तर तांकां फकत आपणाचेंच दिसती पडटा. आपणाच्या खुचे प्रमाणे जो कोण चलता तो सैतानाची खुशी करता आनी निमाणे सुवातेर देवाची न्हीद ताजेर येता. मुन्नेचें पुस्तक 16वो आविसर आनी 25वी ओळ. मनशाक एक वाट न्हीद दिसती पडटा, पूण ताजो शेवट मरण जावन आसा. वायट मनशाक तांच्या कामाचें फारीकपण मेवल्या शिवाय रावना. पूण देवाच्या हातांत ताणें पडत तर देवाची काकूट तांचेर जावंक पावता आनी तांच्या पातकाचें बोगसणें ताका फावो जाता. आमी पळयलें की कशे तरेन अब्नेराक मरण आयलें आनी ही गजाल ह्या संवसाराक कळून आयली. संवसाराच्या लोकांक एक व्हड वो दोडो जावन आसा. दुसरे भाशेन आमच्यांनी अशें म्हणूं येता की आमकां हें बरेंच देवान दिल्लें उदाहरण जावन आसा. कारण पातकाचें फारीकपण हें मरण जावन आसा. हें आमकां ह्या उदाहरणा वेल्यान समजून येता. अब्नेर हो हेब्रोनाच्या दारवट्याशी आसलो. योवाब ताका दारवट्याच्या भितर घेवन गेलो. आमी तुमकां हें जायते फावटी सांगलेलें आसा की हेब्रोन हें शरणाक वचपाची सुवात जावन आसली. जर दुस्मान ह्या नगरांत शरणाक लागून गेलो तर ताका कोणूच मारूंक शकनासलो. वो देवान तांकां घालून दिल्लो कायदो जावन आसलो. अब्नेराक बरे भशेन खबर आसली की ताजे हात रोगतान माखलेले आसले म्हणून. तो एक व्हड अपराधी जावन आसलो म्हूण. ताका दुस्मानाचें आजीरपण खबर आसलें आनी आतां अब्नेर ह्या उदक्या दारवट्याचो उपेग करून घेवंक शकना. तो सुटकेच्या दारवट्यांतल्यान भितर वचूंक शकतालो पूण भायर येवंक शकनासलो. तो आतां एक स्वतंत्र मनीस जावन आसलो. त्या नगराच्या भितर ताणें एक पावल जरी दवरलेलें जाल्यार तो जगूंक शकनासलो. पूण ताणें कितें केलें? ताणें तें शरणाचें नगर सोडलें. हेब्रोनाची वाट ताणें पयस केली आनी त्याच पासत ताच्या जिवितांत मरण येवंक शकलें. सुटकेच्या जमनीचेर तो वचून रावंक शकतालो पूण त्या जमनी वयल्यान तो भायर सरलो. ताकाच लागून ही सगली गजाल ह्या सुवातेचेर घडूंक पावली. जर तो त्याच सुवातेचेर रावलोलो जाल्यार योवाब ताका मारूंक शकचो नासलो. पूण ती सुवात जेन्ना ताणें सोडली तेन्नाच ताका हें मरण फावो जालें. म्हणून दावीद आपणे बरयल्ल्या गितान म्हणटा, मुर्खा प्रमाणे अब्नेराक मरण फावो जावचें काय कितें? दुसरें सामुएलाचें पुस्तक 3रो आविसर
33 आणि 34 वळी प्रमाणे आता आमी पळोवया. देवाचो आशीर्वाद लागीं आसतना देखून अब्नेराक शांती शिवाय आनीक आशिर्वादा शिवाय मरण आयलोलें आसलें आनी दाविदान ताका व्हडा मानान पुरलेलो आसलो. आतां पळोवया 38 वळी. दुश्टपण आनी कुडीच्या वणावळी जिविताचेर व्हड वादळा प्रमाणे आनी तुफाना प्रमाणे तशेंच वावटोळी प्रमाणे येवंक पावता आनी ताजे भितर जर कोण सांपडलो तर ताजो पूर्ण ते नाश करून उडयता. इश्बोशेताक आदार करचो वो अब्नेराचो मना पासून विचारूच नासलो, तर ताच्या फाटल्यान ताचें व्हड गुपीत लिपलोलें आसलें. इश्बोशेताचें मूळचें नांव इश्बाल जावन आसलें. ह्या नांवाचो अर्थ जावन आसा देवाचो मनीस. तो सावलाचो सगळ्याहून ल्हान पूत जावन आसलो आनी त्या वेळार तो जिवंत उरलोलो आसलो. ताका अब्नेरान इस्रायेलाचेर राजा केल्लो आसलो आनी राजा जाल्ल्या उपरांत ताचें नांव इश्बोशेत अशें दवरलेलें आसलें. 7 वर्सां पर्यंत दाविदाच्या विरुद्ध ताचें झूज जायत आसलें. निमाणे सुवातेर अब्नेरान ताका सोडलो आनी ताच्याच दोगां सेनापतींनी ताका आंतुण्याचेर आसतनाच मारून उडयलो. हें अशें इश्बोशेत आजें चित्र जावन आसा. तो सैतानाच्या वरवीं ह्या संवसाराचो अधिपती जावंक पळयतालो, पूण ताका खबर नासली की आपूण ह्या संवसाराच्या मनशाचेर विश्वास दवरून राजा जाल्लो आसलो म्हणून. जाणें कोणें आपणाचे कुशे प्रमाणे संवसारांतल्या देवाच्या लोकांचेर राज करूंक पळयलें तांचें केदींच बरें जावंक ना, पूण देवाचे कुशे प्रमाणे जाणें कोणें इस्रायल परजेचेर राज केलें तांकां देवान भरपूर आशिर्वादान भरलें. जाणें कुडी वरवीं ओपणी केली ताणें कुडीच्याच वरवीं कापणी केल्ली आसली. मोगाळ बाबणानो, देवाची येवजण आनी मनशाची येवजण एक जावंक शकना. देवाची येवजण ती देवाचीच येवजण जावन आसा. तातूंत मनीस जर बदल करूंक पळयता तर तो मनशाच्यान जावचो ना आनी देवाची खोशी मनशाच्यान करूंक जावची ना. ह्या सुवातेर दावीद सगळ्या इस्रायल राष्ट्राचेर राजा जाल्लो आसलो. तर आतां पळोवया इश्बोशेत वो सावलाचो पूत कसो मरता. हें आमी ह्या सुवातेचेर पळयतले. इस्रायेला पासत त्रास आनी दुखाचे दीस तर चालूच आसात. ह्या आवेसरांत सुद्दां आमकां ते पळोवंक मेळटात. ताच्या भितरल्या झुजाक लागून साऊल आनी जोनातान हांकां मरण आयलोलें आसलें. हो वेळ देवाच्या लोकां पासत काळीज आलोवन उडय सारको जावन आसलो. पवित्र उतराच्या ह्या वाचपा कडेन जायते फावटीं आमी मन लायनात. आमी पूर्ण मन लावंक जाय. देवाच्या उतरांत कितें बरयलां, देवाचें उतर आमकां कितें शिकयता आनी देवाच्या उतरा उद्देशीं आमचें आत्मीक जिवीत कशें वाडटा हाजे कडेन आमी सदांच लक्ष दिवंक जाय. म्हाका पूर्ण खात्री आसा की हीं उतरां 2 कारणां पासत आमच्या पासत दिल्लीं आसा. पयलें कारण म्हणजे जेजू क्रिस्ताचो गोराबो दाखोवन ताजी वंशावळ आमकां कळून येवची. दुसरें कारण म्हणजे आमकां उदाहरण दिवच्या पासत पावलून आमकां सांगलोलें आसा कोरिंतकारांक पयलीची 10 आविसर आनी 11 वळीन, पूण हेरांक देख जावच्याक हें सगळें तांकां घडलां. आमी काळाच्या शेवटाक जियेता. तांचे शिकवणे खातीर ह्यो वस्तू बरयल्या. ह्यो गजाली ह्या पासत सांगलेल्यो आसात की आमचें आत्मीक जिवीत वाडचें. आमी पयलींच पळयलें आसा की दाविदाच्या विरोधांत सगळ्यो गजाली घडटाल्यो. जाका जुदेवांच्या वंशाचेर राजा म्हणून नेमलेलो आसलो तो हेब्रोन ह्या सुवातेचेर गेलो.
हें दक्षिणेकडे आसलेलें शार जावन आसलें. सावलाच्या पुताक राजाच्या सुवातेचेर बसोवंक अब्नेरान व्हड बंड केल्लें आसलें. पूण अब्नेरान सावलाच्या बायलां पैकी एकलेक आपणाची बायल म्हूण करून घेतली. आनी हें जेन्ना ताणें केलें तेन्ना इशबोशेत आनी ताका शिटकावणी दिल्ली आसली. आनी त्याच पासत अब्नेरान आपणाचें घर सोडलें आनी तो दाविदाशी गेलो आनी ताका वचून तो मेवलो. ही ताची व्हड चूक जावन आसली. आनी योवाब तर अब्नेराक मारूंकूच पळयतालो, कारण ताच्या भावाचो खून ताणें केल्लो आसलो. आतां इशबोशेताक अब्नेर हो मेळचो नासलो. तो तर ताच्या सैनिकांचो सेनापती जावन आसलो. ताचे सैनीक तितले बळवंत अशे नासले आनी ताका खबर आसली की तो आपणाचें राज सैनिका शिवाय सारकें दवरूंक शकनासलो म्हूण. आतां अब्नेराक मारलेलो आसलो. आतां तो कितें करतलो? मोगा बाबणानो, मोफीबुशत हें नांव तुमी विसरूंक जायनात. तें तुमच्या लक्षांत सारकें तुमी दवरूंक जाय. मोफीबुशत आनी दाविदाची गजाल एकदम उत्तम जावन आसा. मोफीबुशत हो जोनाथनाचो पूत जावन आसलो. जो पर्यंत तो जिवंत आसलो तो पर्यंत तो सदांच दाविदा पासत भिरांतूच आसली, कारण ताजें राज ताजेच कडेन येवंक जाय आसलें, कारण तो जोनाथनाचो पूत जावन आसलो देखून. आनी जेन्ना तो जोनाथनाचो पूत आसलो तेन्ना हें राज ताजेच कडेन येवंक जाय आसलें. दावीद त्या सुवातेचेर राज करूंक शकनासलो. उपरांत दावीद सावलाच्या आनी जोनाथनाच्या घरच्यांक सोदून काडटा. तांकां मारच्या पासत न्हय, तर तांची काकूट करच्या पासत, तांकां दया दाखोवच्या पासत. ह्या सुवातेर आमकां आनीक 2 नांवां पळोवंक मेळटा. ती म्हणजे रेखाब आनी बाना. हे दोगूय सावलाच्या सैनिकांतले कांय काम करणारे अशे मनीस जावन आसले. जेन्ना तांकां कळून आयलें की अब्नेर मरून गेलो आनी तांणी दाविदाचें बळ आनी व्हडपण आयकलें, तेन्ना तांणी इशबोशेत हाका मारून उडोवचो यत्न केल्लो आसलो. जेन्ना इशबोशेत न्हिदलेलो आसलो तेन्ना ते ताच्या न्हिदलेल्या कुडांत गेले आनी ताचेर घावो घातलो. ताणें केल्लें हें काम एकदम वायट जावन आसलें आनी लोजेचें अशें जावन आसलें. आनी तांची ही एक खूब व्हड चूक जावन आसली. तांकां दिसलें की ताका मारलो जाल्यार दाविदाक आनंद जातलो आनी तांची दाविदा कडेन बरी सोयरीगत जावंक पावतली आनी दावीद तांकां ह्या पासत बक्षीस दितलो. ताणें इशबोशेताची तोकली दाविदा कडेन हाडली. दाविदान तांकां केदींच मानून घेवंक ना. दावीद असल्या गजालींक केदींच मानून घेवचो नासलो. रेखाब आनी बाना हे दोगूय जाण खुनी जावन आसले. तांणी राजाचो खून केल्लो आसलो. ह्या खूब वायट कामा पासत दाविदान तांकां कापून मारलेले आसले. बाकीच्या 11 वंशाच्या लोकांनी वळखून घेतलें की आतां आमचें व्हडपण कशेंच चलचें ना आनी आतां दाविदाच्या विरुद्ध बंड करप हें मुर्खपणाचें जावन आसा, म्हणून तांणी दाविदाशी शांतेन संबंद दवरचें थारायलें. मोगाळ बाबणानो, आमी पळयलें की सावलाच्या सैनिकाच्या सेनापतीन म्हणजे अब्नेरान इशबोशेताक इस्रायेलाच्या 11 वंशाचो राजा केल्लो आसलो. हें एक व्हड अजाप करीसारकें जावन आसलें. जुदा वंश सोडून बाकीच्या सगळ्या वंशाच्या लोकांनी ताका राजा म्हणून मानून घेतलो. ज्या लोकांनी देवाचो संदेश नाकारलो आनी फुडाऱ्यांची सत्ता नाकारून राजा मागलो, त्या लोकांक देवान तांचे खुशे प्रमाणे राजा दिलो.
ताका संवसारान राज करपी राजा जाय आसलो आनी ह्या संवसाराच्या रोजनाराक आपणाचो राजा आनी सोमी म्हूण मानून घेवंक ना. तो तर दोनी जेजू क्रिस्त जावन आसलो. लुकाचें शुभ वर्तमान 19 आविसूर आनी 14 वळीन अशें बरयल्लें आसा. ताचे गांव भाव ताका जळटाले आनी ताच्या फाटल्यान तांणी निरोप धाडून अशें सांगलें, आणे आमचेर राज चलयल्लें आमकां नाका. इस्रायलाचें मुखेलपण महायाजनीक आनी फारिज्यो करतले. ताणें तांच्या सोडवणदाराच्या विरुद्ध बोबाट मारून म्हटलें. लुकाचें शुभ वर्तमान 23 आविसूर आनी 18 वळीन लोकांच्या आख्ख्या जोम्यान उयेल मारून म्हटलें, आकांक काड आनी आमच्या पसत बाराबासाक सोडून दी. निमाण्या वेळापर्यंत सैतानान जेजू क्रिस्ताक दोनी आनी देव म्हणून मानून घेवचे पसत लोकांक ताणें पयस दवरलेले आसले. सैतानाची असली येवजण आसा की सैतानाक नाका कोणेनूच दोनया जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरलेलो. ताका जाय लोकांनी आपणाक बोसचें, आपणाची स्तुती करची. आतां दावीद जुदाच्या वंशांतलो राजा आसलो आनी निमाणो त्रास ताका सोंसचो पडलो आनी तो इश बोशेताच्या सैनिकाक लागून आनी तांचो सेनापती तर अब्नेर हो जावन आसलो आनी शेवटाक अब्नेर मेलो. मोगा बाबणानो, जर कोणें देवाच्या उतरा प्रमाणे केलें तर ताच्या वाट्याक सासणाचें सूख येता. पूण जर कोण देवाच्या उतरा भायर आसा ताच्या जिवितांत मरणा शिवाय आनी कांयच आसचें ना. आयज आमी देवाचें उतर जाणा आनी जाणा जावनूय जर आमी पातो करीत रावत तर आमकां सुटका मेळची ना आनी सुटका दिणारें नांवूय ह्या संवसारान आमकां सापडचें ना. जेजूच्या दुखा उद्देशींच, ताच्या वारयल्ल्या रोगता उद्देशींच आमकां शांती आनी सोडवण मेळूंक शकता. ही सोडवण फकत आमी क्रिस्ताचेर नदर मारल्यारूच आमकां मेळूंक शकता. क्रिस्तान तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत दूख सोंसलें आनी आयज तो सर्गीच्या राज्यांत आसा. तो आमकां व्हरूंक येवचो आसा, तर ताच्या बरोबर वचूंक आमी तयारेन आसूंक जाय. सर्गीचें राज भोगच्याक आमी वचूंक जाय. तर मोगा बाबणानो, आयची कार्यावळ आमी हांगाच सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.